बोल मागताना आयज आमी केरीत भाशेन आमच्या दिवसेच्या पवित्र पुस्तकाच्या आनी सेवा धर्मीक वावरा खातीर आमी मागता. तशेंच काणकोणा आनी गोवा वेल्या ह्या वाराड मिसान वांटो घेताना ह्या वाराडा पासतूय ह्या नोवेनान मागुया. भाव भयणीनो, आमी सगळीं भावार्थान भरून देवीक अणभवान वाडूंक हे मिसांत वांटो घेता. देवान आमकां भावार्थाचें देणें बावतिजमान फावो केला. क्रिस्ताचें जिवीत आमकां मेळ्ळां आनी आमच्या भुरगेपणांतावन देवीक अणभव, देवा अणभव जायते तरेनी वेगवेगळे तरेन वेगवेगळ्या काळार आमकां फावो जाला. बापाक ताच्या अणभवा खातीर ह्या मिसांत आमी दिनवासुया. आनी देव अणभव आमकां खोल भावार्थान जिवंक आदार आनी गोठाय दिता. हो आदार, ही गोठाय ह्या मिसांत आमकां मेळूंक बापा लागीं मागुया. आनी दुबा विरींत जायते पावटी भावार्थाचेर आड आमी गेल्या. देवा अणभवान वाडूंक जे उपाय आमी घेवंक जाय ते आमी घेवंक नात. देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबडो अपराध. हे पासत बाय घेवन सदांच साकवार मरे सगळ्यांक देवदूतांनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोत्यो करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. प्रार्थूया. भाव भयणीनो, हे मिसाचे इंतेसांव आमी भेटयता वेल्फिया आनी ब्रायन रिबेलो दिनवासनीचे इंतेसांव दितात. तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद बागेवन जुजे वाजाचे विणोवणेन मागुया. आनी इल्लोसो वेळ ओगेपणान आमी जी मागणी घेवन आयल्यांत, आमचे हुस्के घेवन आयल्यांत, आटे विटे घेवन आयल्यांत, घोडे कोश्ट दूख घेवन आमी आयल्या. आमची काळजां देव वळखता, आमचो भावार्थ देव वळखता. देवान बागेवन जुजे वाजाचे विणोवणेन आमची मागणी आयकूंक, आमकां समाधान मेळूंक इल्लोसो वेळ ओगेपणान मागुया. देवा, तुज्या याज्ञिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सांत जुजे वाजाचे देखीन आनी मोणयारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सभेक आजयेच्या शिमापुऱ्यान पोरसोळायली. तुज्या चाकरान तुजें देवीक उतर परगोटलें आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पोसलोले तुजे पोरजेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे मजतीन
आमचो भावार्थ ओदीक आनी ओदीक वाडय आनी शिव वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरोदेव तुजी सोवी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनंक. आमेन. भाग्यवन जुवांचे पयले चिटीवेलें वाचप. म्हज्या प्रितीच्या भुरग्यांनो, देवान जोर आमचो इतलो मोग केलो, आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. देवाक कोणेंच कधीच पळोवंक ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सोवें जियेता आनी ताचो मोग आमचे सोवें सोपुर्नायेक पावला. ताणें आपलो आत्मो आमकां दिला. हे खुणे वरवीं आमी ताचे सोवें जियेता आनी तो आमचे सोवें जियेता म्हूण आमकां कळून येता. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो तारोप कसो धाडलो म्हूण आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयला आनी हाची आमी गोवाय दिता. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण मानून घेता ताचे सोवें देव जियेता आनी तो देवा सोवें जियेता. देव आमचो मोग करता. हो मोग आमी ओळखून घेतला आनी ताचेर आमी विस्वास दवरला. देव म्हटल्यार मोगूच. जो कोण मोगान जियेता तो देवा सोवें जियेता आनी देव ताचे सोवें जियेता. जोडटीच्या दिसा पूर्ण विस्वासान आमी रावता जाल्यार आमचे सोवें मोग सोपूर्ण जालो, कारण ह्या संवसारांत आमी ताचे सारकीं जाल्या. मोग आसा थंय भिरांत ना, परतेंच सोपूर्ण मोग भिरांत पयस करता. कित्याक जंय खास्त आसूं येत थंय भिरांत आसा आनी जाका भें दिसता ताचो मोग सोपूर्ण जावंक ना. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोवकार. आमचो सगल्यांचो जबाब असो जातलो. तुजे मुखार सर्वेस्परां सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. सगलीं म्हणुया. तुजे मुखार सर्वेस्परां सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. देवा राजाक तुजें शाणेपण दी. तुजेच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाला. असो तो न्यायनितीन तुजे पोरचेची मुनसबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळ्यांक नीत करून दितलो. जबाब. तुजे मूग सर्वेस्परां सोरपोट पडटलीं राष्ट्रां. त्रासाच्या आनी दिपा झुजांचेर राजा आपलो राजवट घेवन तुजेशी येतले. ताका दाना कोनीक घेवंक पावतले. अरेबीचे आनी इथोपीचे राजा. जबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परां सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. उलो मारतल्या गोरिबांक आदार नाशिल्ल्या दुर्बळ्यांक तो पावतलो. दुर्बळ्यांची आनी दोलडिऱ्यांची तो दया करतलो. गोरिबांचो तो जीव सांबाळटलो. जबाब. तुजे मुखार सर्वेस्परां सोरपोट पडटलीं सगलीं राष्ट्रां. उद्गाराक सगलीं उबीं रावया. वाट्यांक पोरगोट करतल्या क्रिस्ता तुका वैभव. संवसारांत सोत मानतल्या क्रिस्ता तुका मोहिमा.
विस्पोर तुमचे सोवे आसूं मार्को पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान सोडयलोले उंडे आनी मासल्यो खावन लोक दादोशी जाले उपरांत आपूण लोकांक धाडटा म्हणो सोर जेजून सिसांक वेगीं होड्यार चोडून आपणा आदीं बेतसैदाक वचूंक लायले आनी तांकां धाडटूच आपूण दोंगरार मागणें करूंक गेलो आनी 3 सांज जातूच होडें दर्यांत मोदें पावलें आनी तो एकलोच दोडेर आसलो आनी परतें वारें मारतालें देखून तें ताणूंक कोश्टवतालें म्हूण पळयोवन रातीच्या सुमार 4 पारार दर्याचेर चलून तो तांचेशी आयलो आनी तांचे फुडें वचूंक कोरी पूण कोण दर्याचेर चलता तें पळयोवन भूत म्हूण सजमून तांणी किलोंच मारली कित्याक सगळ्यांनी ताका देखलो आनी तांचेर आकांत आयलो पूण रोखडोच तांचे लागीं उलोवन ताणें म्हळें विस्वासून रावात हांव तो भिवू नाकात आनी तो तांच्या होड्यार चडलो आनी वारें थांबलें आनी ते आपणा भितर अदिकूच तोटाकले कित्याक जोड मोनाचे जावन उंड्याची शिकोण ते सजमूक नासले जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी भाव भयणीनो आयज नोवेनाच्या पयल्या दिसाक हो सोबीत विशय जो सुरवातेच्या उतरांनी आमच्या दोळ्या मुखार दवरला देवा अणभव घेवन बावाट कोलावंक बागेवन झुजे आमकां शिकयता आपयता भाव भयणीनो बागेवंत झुजे वाजाचेर आमी तर नदर मारीत ताच्या भुरगेपणांतावन देवीक अणभवान तो भरलेलो आनी खोल भावार्थान जियेलो म्हूण आमकां दिसून येता आमी घोडे ताच्या जिविता विशीं वाचलां नियाळ्ळां आयकलां आनी ताच्या जिविता विशीं बरयतात ते नियाळटात ते आमकां सांगतात तो भुरगेपणांतल्यान देवाच्या मोगान लासतालो देवाच्या मोगान पडलेलो मनीस आनी ते पासत घरांत रातचे सद्दां ताचे मागणे तांचो कुटुंबूच पयलो भावार्थान भरलेलो कुटुंब मागण्यांचो कुटुंब आनी तो आपल्या खासगी जिवितान आमकां सांगतात ते भाशेन तांच्या घरांत सगळीं न्हिदल्या उपरांत सुपुल्लो भुरगो कसो तो एकलोच खंय उठ्ठालो दिमीर पडून मागणें करतालो आनी केन्ना केन्ना रातभर बी ते मागणें करतालो ताचे विशीं बरयतात आनी ताचे विशीं जाणत ते आमकां ते सांगतात मागीर भाव भयणीनो ताचे विशीं सांगतात तो आपल्या वांगड्या बरोबर खेळटा आसतना दुसऱ्या भुरग्यां बरोबर खेळटा आसतना मदींच खंय खेळ सोडून एकसुरे सुवातेर वेतालो आनी मागणें करतालो हें बी ताच्या जिविता विशीं आमकां सांगतात मागीर आमकां सांगतात भाव भयणीनो आमी सगळ्यांनी घोडे आयकलां तो रातचो उठून कोडताली इगोर्जेंत एकलोच येतालो आनी पवित्र संस्कारा मुखार मागणें करतालो आनी केन्ना केन्ना हे मागणें पवित्र संस्कारा मुखार रातभर बी ताचें जातालें इतलो देवीक अणभवान भरलेलो हो मनीस देवाच्या मोगान भरून मागण्यांत देवा मदें आनी आपल्या मदें संबंद दिसान दीस ताणें गोट केलो आनी देखून जेन्ना ताच्या जिवितान आव्हानां आयलीं परिस्थिती उत्पन्न जाल्यो कठीण परिस्थिती आयल्यो
जेन्ना तो श्रीलंकेत आसलो जायते आव्हानांक ताका फुडो करचो पडलो आनी आव्हानांक ताणें फुडो केलो कित्याक देवीक अणभव जो भुरगेपणार सावन वाडलेलो तो देवीक अणभव भावार्थान बदलून ताका गोठाय आनी धीर जावंक पावलो. भाव भयणीनो, आयच्या संदर्भान जेन्ना आमी नदर मारता, जेन्ना देव नासलेल्या परी मनीस जेयता तेन्ना भावार्थ सोडून दिता तेन्ना हो महान मनीस भाग्योंत जुजेवाज देवीक अणभवान भरून भावार्थान परिस्थितींक फुडो करूंक आमकां करीन भाशेन स्फूर्ती आनी बळ. भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान असलेच अणभवाची खबर केल्या. भाग्योन जुआंव आपले चिटीन आमकां उगडास करता. सुपूर्णायेची गांठ म्हणल्यार मोग. मोग सगळे सुपूर्णायेक पावयता आनी मागीर तो आमकां उगडास करता. भाव भयणीनो, आयच्या वाचपान मोग देवूच म्हणल्यार मोग, देव म्हणल्यार मोगूच. आनी ह्या मोगाची खात्री कितें? जो कोण मोगान जियेता तो देवा सोवें जियेता आनी देव ताचे सोवें जियेता. देव म्हणल्यार मोगूच जेन्ना आमी म्हणटा हें मोगान वाडूंक ताका अणभवंक आनी जियोंक आमकां सगळ्यांक आपयल्यांत. आनी जो कोण मोगान जियेता तो देवा सोवें जियेता आनी देव ताचे सोवें जियेता. आनी तो मनीस कितेंच कसलेय परिस्थितीक कसलेय आकांताक फुडो करूंक तयार आसता. आमकां भाग्योन पावलो कोरींतकारांक बरयल्ले पयले चिटीन 13व्या आवेस्वरान 13वे वळवीन हो उगडास करता. हे आमच्या जिवितांत आसात भावार्थ, बोरवासो आनी मोग, प्रिती मोग. ही तीन आसात. पूण हांचे मदें उत्तम तो मोग, प्रिती मोग. देव तर मोग आनी देवा सोवें मोगूच आसा. आनी जीं कोण देवाच्या अणभवान भरतात तीं बी भाव भयणीनो मोगानूच जियेतात आनी हो मोग एकामेकाक दाखयतात. भाव भयणीनो, ह्या मोगाची खात्री आयच्या शिव वर्तमानान जेजू आमकां दिता, आपल्या सिसांक दिता. आनी आयज आमी हें शिव वर्तमान आयकलां देखून आमकां भाव भयणीनो जेजू आपल्या बापाच्या मोगाची खात्री आमकां शिव वर्तमानान फावो करता. आमी थंय 3 वस्तू म्हत्वाच्यो पळयता. जायत्यो वस्तू अश्यो आहात, 3 वस्तूंचेरूच आमी नदर घालुया. पयली वस्त, जेजू आपूण दोंगरार मागणें करूंक गेलो. भाव भयणीनो, मागणें देव अणभवान भरूंक आनी देव अणभवान वाडूंक आनी ताचो मागीर परिणाम ताचें फळ म्हणजे खोल भावार्थ. जेजू आपुणूच देव जावन कितलेच पावटी एकसुरो दोंगरार वेतालो आनी दोंगरार वचून मागणें करतालो, नियाळ करतालो, ओगेपणान वेळ सारतालो. देवीक अणभवान भरूंक भाव भयणीनो मागणें आनी मागण्या विणें जायना. मागणें गरजेचें. अशें ना की आमी मागणें करिना, आमी मिसाक येता, घोडे आमी तेर्स करता, घोडे आमी वेगवेगळी दुसरी देवोत्सवांची मागणी करता. आनी जायते फावटी भाव भयणीनो ही आमची मागणी सगळी उतरांची जातात. उतरां मागण्यान गरजेची, पूण सगळे फावटी बी उतरांच वापरूंक जाय अशें ना. देवीक खोल देवीक अणभवान, देव अणभवान आमी भरूंक जाय तो वेळ ओगेपणान सारूंक गरजेचें. आनी जेजू तें करतालो. मिसाचे भेटेन बसून ओगेपणाचे खीण आहात आनी ते ओगेपणाचे खीण सांबाळून जे आमी तोंडान उच्चारता ते खोल काळजान रिंगूंक ओगेपण जाय. ओगेपण जाय. आयज भाव भयणीनो ओगेपणान मागणें करूंक आमी भोव फाटीं उरता आनी देखून जायते फावटी उतरांचोच बडबड जाता. आनी जेजून पासून आमकां सांगलें, तुमी मागणें करतात तेन्ना उतरांचोच बडबड करिनाकात. कितें उतरां वापरतलीं तें चिंतू नाकात. भाव भयणीनो, मागणें काळजांतल्यान येता, पूण तें खोल काळजान देवीक अणभवान भरूंक
आनी बदलूंक ओगेपणाची गरज आहा. ओगेपणाची गरज आहा. देखून मिसा आदीं हांव येवन ओगेपण सांबाळटा. मिसान जे ओगेपणाचे खीण आहात, याज्ञीक ओगेपण सांबाळूंक काळजा मनाचें आपयता, तेन्ना तें आमी सांबाळूंक. आनी जें कितें आमी आयकता आनी तोंडान उच्चारता तें खोल भावार्थान भरूंक आमकां गरजेचें आहा. भाव भयणीनो, कुमन्यांव घेतल्या उपरांत ओगेपण सांबाळूंक आनी केन्ना केन्ना आमचे याज्ञीक आमकां आपयतात दोळे धांपूंक. ओगेपणान जो जेजूक आमी शेवला ताका आमी अणभवंक. पूण एक एक फावटी आमी जेजूचेर बी ध्यान मन दिना. भाव भयणीनो, ओगेपणाचे खीण भोव म्हत्वाचे आहात. केरीत भाशेन मागण्यांत मीस सोंपल्या उपरांत ओगेपणाचे खीण गरजेचे. आमी जायते फावटी पळयता मीस सोंपताच लोकांचो उलोवपाचो बोवाळ इगोर्जेन बी उलयतात. आतांच आमी व्हडलो भाव भयणीनो गूड समारंभला मिसाचे भेटेन. देखून ओगेपणाचे खीण थोडोसो वेळ ओगेपणान मिसा उपरांत सारूंक गरजेचें. आमकां एक एक फावट ताकीद आसता केन्ना मीस सोंपलें घरा वचोंक जाय. तें मागीर 15 मिनटाचें मीस पासून जाल्यार आमकां ताकीद आसता. तें मागीर 20 मिनटाचें पासून मीस जायत आमकां ताकीद आसता. तें मागीर 1 वराचें पासून मीस जायत सद्दां आमकां ताकीदूच आसता वचपाची. ओगेपण गरजेचें आहा. कसलेय मागण्यांत घरा कडेन आमी तिर्स पासून करता. एक एक कोणा फाटल्यान इल्लोसो वेळ ओगेपणान तो कोण जे आमी मागण्यांत घालता तें सगळें काळजान देवा कडेन पावोवंक. भाव भयणीनो, उतरांनी जें उच्चारता तें ओगेपणान खोल भावार्थान देवा कडेन पावोवंक आमकां ओगेपणाची गरज आहा. आनी देखून जेजूची आमी देख घेवंक, बागेवन जुजे वाजाची आमी देख घेवंक आनी आमी तर देवीक अणभवान तर वाडटल्यो भावार्थ खोलायतल्यो खोल ओगेपणाचे मागणे आमकां गरजेचें. दुसरी वस्त भाव भयणीनो, आमी पळयता परतें वारें मारतालें म्हूण आमकां सांगलां आनी देखून तें व्हडें ताणूक सिसांक आगोड जाली, ते कश्टवताले. तें पळोवन दर्यार चलून तो तांचेशी आयलो. भाव भयणीनो, देव आमी कश्टवता तें पळयता. अशें ना की देवाक कांयच खबर ना. देव सगळें जाणो. आमी कश्टवता, आमी आकांताक आसा, परतें वारें मारता तेन्ना आमी चलता. वी गो एगेन्स्ट द स्ट्रॉम. गॉड नोज आवर पेन, आवर सफरींग, and God walks to us. God comes. आमकां तो लागींच आहा. तो आमचेशी चलून येता. आमी कश्टान सांपडटा तेन्ना आमकां हात दिवंक, आमच्या हाताक धरून आमकां वेंग मारूंक, समाधान करूंक ही कम्स. ताणें तर आमकां आपल्या रुपाची आनी सारक्याची रचल्यांत आनी मोगान रचल्यांत. तो आमकां सांडचो ना आनी साणिना. पूण आमीच ताका वळखूंक विसरता. आनी कित्याक वळखूंक विसरता? जायते फावट आमचें मन दान आमच्या कश्टांचेर वेता, आट्या बिट्यांचेर वेता. देवाचे पदवेचेर बळाचेर आमचें ध्यान मन वचना. देखून मागीर आमी भियेता. हे सीस भियेले आनी जेजूकूच पळोवन ते भियेले. ते ताचे बरोबर भोंवताले, चलताले, जेवताले, खाताले. तो तांकां शिकोवन दितालो. उण्याच्या मोडणेची मिलाग्री ताणें पळयल्ली तरी ते ताका भियेतात, भूत म्हणून सजमतात. भाव भयणीनो, आमच्या कश्टान देव आमकां साणिना. हें आयज आमकां तावें जाता. ही वॉक्स. तो दर्याचेर चलून, दोंगर काडून, सगळें काडून आमचेशी येता. तो आमचे सायडीन बसता, आमचेशी रावता, आमकां घोटाय दिता. तो एमावसाक वेताले 2 सिसां बरोबर जेजू चल्लो. तो चितेस दुखेस्त आसले ते. जेजू चल्लो तांचे बरोबर आनी निमाणो उणो मोडून दिवन आपलीच कूड दिवन तांकां घोटायेन भरले. तो तशेंच कोत्ता. भाव भयणीनो, गरजेचें आमकां ताचेर भावार्थ दवरूंक आनी ताका वळखूंक. आनी ताका वळखतले जाल्यार ताचेर आमचें लक्ष आसूंक जाय. तो आमकां पावता. आयज ही एक आमकां खात्री मेळटा. आनी भावार्थान ताका वळखूंक,
बाबार्थान ताका मिसाचे भेटेन ओळखूंक, बाबार्थान ताका पवित्र संस्कारान ओळखूंक, बाबार्थान ताका ताच्या उतरान जो धीर गोठाय आमकां दिता. आनी आयज तो किरीत उतरां म्हणटा, विस्वासून रावात, हांव तो, भिवू नाकात, हांवूच तो, विस्वासान रावात, बाबाट धरात. भाव भयणीनो, मोडां येतलीं जिवितान, कोश्ट येतले, दूख येतले, कोण कोण आमकां कोणी पिडापीड दितलो, आमचेर गाराणी घालतलो, देव आमच्या आदाराक येता. भिवू नाकात, विस्वासान रावात. ही उतरां खोल भावार्थाची आनी कातरेची उतरां. जी कोण विस्वास ठेवतात ती भियेनासतना वाट चलतात, तांकां भिरांत म्हणटा ती ना. तिसरी वस्त भाव भयणीनो, आमी पळयता जेजू निमाणो, ते ताका ओळखूंक विसरतात, भूत म्हणून सजमतात, आनी जेजू तांकां म्हणटा, उंड्याची शिकोण ते सजमूक नासले, कित्याक ते जोड मनाचे जाल्ले. जेजून येद्दी व्हडली उंड्याची मिलाग्री केली, शिकोण तांकां दिली. कालच्या शिवर्तमानाच्या भागांत आमी आयकलां, आनी आयज चालू भाग, व्हडली उंड्याची मिलाग्री करून शिकोण दिवन तांकां जेजून पोसले. आनी आयज जेजू ओळखूंकूच ते विसरले, जोड मनाचे. भाव भयणीनो, आमी बी जोड मनाची जाता. देवाची विजमिता घडणिता ओळखूंक आमी जोड मनाची जाता. भाव भयणीनो, आमकां देवाची कृपा ल्हान ल्हान वस्तूंनी मेळटा ती आमी अणभवना. आमकां व्हडल्यो वस्तू जाल्ल्यो जाय, व्हडल्यो वस्तू बी देव कोत्ता, पूण ल्हान ल्हान वस्तूंनी देवाची कृपा सद्दां आहा. आनी तीच कृपा तर आमी दिसाचे दिसाक अणभवूंक आमी तर प्रयत्न करीत आनी मानून घेयत. भाव भयणीनो, आमकां आनी कित्याचीच गरज ना. ल्हान ल्हान वस्तूंनी देवाची कृपा अणभवात, बाबार्थान देवाची कृपा पळयात. म्हज्यान तर चलूंक जाता ती कृपा, म्हज्यान तर उलोवंक जाता ती देवाची कृपा, म्हज्यान तर आयकूंक जाता ती देवाची कृपा, म्हाका तर जेवण न्हेसण खाण सगळें आहा ती देवाची कृपा. आनी कितें जाय आमकां? हातूंतूच सगळें देवाची कृपा आशिर्वाद आहा. जायत्या जाणांक चलूंक जायना, जायत्या जाणांक जेवण ना, जायत्या जाणांक खाण ना, जायत्या जाणांक न्हेसूंक ना, जायत्या जाणांच्यो परिस्थित्यो न्हू आमच्यांनी चिंतूंक जायना ते भाशेन आहात. जायतीं जाणां पिडेंत आहात. देवान म्हाका इतलें दिलां आसतना आमी एक एक फावटी जोड मनाची जाता, जोड काळजाची जाता, निबोर मानेची जाता, आनी केन्ना केन्ना आमी अनुपकारी बी देवाचेर जाता. आयज देवीक अणभव, देवा अणभव म्हणटा तो भावार्थान सगळें पळोवंक. जेन्ना आमी भावार्थान सगळें पळयता, देवाची कृपा उपोट दिश्टी पडटा, पदवी दिश्टी पडटा, बळ दिश्टी पडटा. जोड मानेची जावचे सुवातेर ल्हान मानेची जावन, ल्हान मनाची जावन, ल्हान काळजाची जावन, उपकारी मनाची जावन सगळे कडेन देवाची कृपा पळोवंक जाय. हो संवसार भाव भयणीनो देवान रचला, देवान तो रचला, देवाची कृपा हिंगा आसा. गॉड्स ग्रेस इज हियर. तें पळोवंक जाय आमी, सृश्टीन पळोवंक जाय, एकामेकान पळोवंक जाय, घडण्यो घडटात तातूंत पळोवंक जाय. आमचो भाव भयणीनो फोकस, ध्यान मन रोखडेंच वायटाचेर वता. घरांत बसून इतलें बरें आहा पूण वायटाचेर आमचें मन वता. लेट अस सी गॉड्स ग्रेस इन एवरीथींग. ताका म्हणटा भावार्थ. वायटव्य परिस्थितीन बसून थंय गॉड्स ग्रेस इज वर्किंग तें पळोवंक जाय आमी. आनी तें करूंक आयचें देवाचें उतर, आयची मिसाची भेट आनी आयचो विशय आमकां उलो मारता. भाव भयणीनो, हो सोबीत संदेश घेवन आयज घरा वचुया. मागण्यांत ओगेपणान देवाक अणभवूंक, भावार्थ खोलावंक. आमचे परिस्थितीन देव आमकां सोडिना, पूण तो चलून आमचेशी येता.
जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमी क्रिस्तांव जावन पासून जेजूचेर जायते पावटी आमचो बावात हालता आनी दोलता. कोश्टा त्रासांत देव अनुभव घेवंक आमी विसरता. असल्या वेळार आत्मो दाखयता ते दिशेन चलोवंक आमी आत्म्याचो उजवाड आनी बोल बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आयज आमी खेरीत भाशेन आमचे दिओसिजेच्या पवित्र पुस्तकाच्या आनी सेवा धर्मीक वावरा खातीर आमी मागता. तशेंच काणकोणा आनी गोवा वेला हे वाराड मिसांत वांटो घेतात. तांकां सगल्यांक भाग्यवन जुजे वाजाचे मोजोतीन देवाचो आशिर्वाद फावो जावंक मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बापा मोगाळा, तुज्या उतराच्या उजवाडान ही थोडीशी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यात. हे संवसारान जियेतना ल्हान ल्हान वस्तूंनी ल्हान ल्हान घडण्यांनी बऱ्या तशें वायट परिस्थितींनी तुजो हात आमी पळोवंक, तुजी कृपा आमी पळोवंक आमकां सगळ्यांक बाबाडतान भर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आमची दानां याज्ञिकाच्या हातांतल्यान देवाक उबारतना गायन करुया. वेदीचेर उंड्या सवे. मोज्या भाव भयणीनो, मोशे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. भो मोगाळ बापा, सांत जुजे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांताच्या आस्काराच्या मानाक तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर कोनवाळायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सोर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितोळ काळजांनी ही देणी भेटोवन आनी जेवण खाण घेवन आमचें दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं अशें जेजूच्या मरण आनी पुनर्जिवंतपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाचे देवा, सर्व काळ्यांनी सर्वताय
जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजे वाज ह्या तुज्या भक्ताचो मनान उगडास करूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Sorbes por tu sorgani sonsar olha tuja wojbowan utsorgi tuka soiso sorbes porace navi etata soy utsorgi tuka soiso. बापा करोस तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सस्तीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशा बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो गोड पोरगोटोया जेजू आमी ओडो घाताव आनी एकालसी ने पियेताव. कितले पावटी तूं वैभवानी उसोर आमी तुजें मरण बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बागीवन बाबा फिलिप नेरियांनी सेम्या आमच्या बिस्पांक आनी सगळे आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंखवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागीवन जुजे बागीवन धर्मदूता बागीवन जुजे भाज बागीवन फ्रांसीस शावेर आनी सर्फ काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर.
जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं भाव भयणीनो सगळे आमी हात जोडुया. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरबंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन बाबार्थान आनी सवकासायेन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां टाळलीन पडू दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक स्वर्गीय पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. विस्वासून रावात, हांवूच तो, भिवू नाकात म्हणटलो हो आमचो जेजू. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्लीं सगळे आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्याव घेवंक फुडें सरचें. जेजूची कूड आमच्या काळजांत शेवूंक फुडें सरतना गीत गावया भावार्थाचे दोळे. Jesu
घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुझें देवीक जिवीत आमचे भितर वाडूं, नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे पोरी, तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भावा भयणीचे सोडवणेचो हुस्को धरून शिव वर्तमान परगटूंक धीरान आमी फुडें वचोशें कोर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. मातशें बसूया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, भाग्यवन जुझेफाज आमच्या गोंय दाबाव दिवसाच्या आस्काराच्या नव्याना नेमी आसा. परबेची तयारी आमी करता. आयज पयलो दीस. आयज ह्या खेरीत मिसांत आमकां मिसाची भेट भेटयल्या आनी देवाचे उतराची मोडणी केल्या. फादर मारियानो डिकोस्टा, डिरेक्टर ऑफ बिब्लिकल एपोस्टोलेट, तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान आमच्या नांवान फादराक आमी देव बरें करूं म्हणटा. ही मिसाचे भेटेन वेळ काडून तो आयलो पासत. आमी आयचो आख्खो दिसभर ह्या मिसांनी मागता 2 वरांदां पासत, काणकोणा वाराद आनी गोवा वेल्या वाराद. कांय आमच्यो कळोवण्यो. आमची मिसां हे भाशेन सकाळीं 6, 7:30 आनी 9:15. 9:15चे मीस रोमारीचे मीस, सांजे मिसां 4 वाजता हेय रोमारीचे मीस, आनी 6 वाजता मीस इंग्लीश भाशेन. ही सगळीं नोवेनाची मिसां. आयतारा दिसा 11 मिसांचो वेळ थोडोसो बदल केल्लो आसा. 5, 6:15 7:30 वाजता. आयतारा दिसा तेच भाशेन 2 मिसां एक्स्ट्रा आसात. ती म्हटल्यार 11 वाजता मल्याळम भाशेन मीस, 2 वाजता हिंदी भाशेन. आयतारा दिसा आमच्या खेरीत जाणटे आनी पिडेवंतां पासत आमी मागतले. तशेंच पिडेस्तांचें तेल आमी तांकां लायतले. आनी त्याच दिसा आमकां आमचें कॅन्टीन आसा थंयसर पेज आमकां मेवतली. उगडास करून भाग्यवन जुझेफाजाच्या साद्या चालत्या जिविताचो. परवे दिसा आमची मिसांय बरी 5, 6, 7:30, 8:45 आनी दोबाजीक परबेचे मीस 10 वाजता. ओरातोरीच्या कुडांत मीस आसतलें दोनपारच्या 12 वाजता परबेच्या मिसाक. 4 वाजता हांगासर मीस कोंकणी भाशेन, निमाणें मीस 5:30 वाजता इंग्लिशीन. ह्या जाग्या विशीं कांय कळोवण्यो आनी सुचोवण्यो. कुमसार करूंक आमकां पाद्री आसात. सदांच्याच जाग्यार मिसा दिवंक, उपकार मागणी, विनंती, डोनेशन्स दिवंक आमच्यो मातरी भयणी आसात. आमच्या स्टॉलान मातसो उगडास करता. आमचे स्टॉल्स, कॅन्टीन, फेरी, टॉयलेट सगळें हे पावटी आमी एकाच जाग्यार घातला सकयल. म्हणटकूच हांगासर जें आसलेलें तें आमी मूव केलां दुसऱ्या जाग्यार. म्हणटकूच तुमच्याच बऱ्याक अदीक सगळें एकाच जाग्यार तुमकां मेळूंक. आनी हांगासर आमकां जायत्यो नव्यो वस्तू आमी हाडल्यात. त्यो म्हटल्यार आमकां न्यू वस्तू मेवतात. मॅजीक कप्स, की चेन्स, कोस्टर्स, मॅग्नेट्स, मेमेंटोज. त्या भायर आमची बेतिनां, कोंतां, मागण्यांचो जेलो, जुझेफाजाचो वर्सावळीचो कॅलेंडर हे विक्रेक हांगासर आमकां मेवता. तेच भाशेन आमच्या कॅन्टिनान आमकां मेवता आमच्या पोटाक बूक मारपाक. फादर फॅलिक्स लोबो आमचोच पाद्री भाव बरे उमेदीन हें कॅन्टीन चलयता. पिवपाक आमकां उदक आनी गरजेक आमकां टॉयलेट्स आसात. फर्स्ट एड सेल आसा, ताचो फायदो तुमकां जाय जाल्यार तुमी घेवचो. नोवेनाच्या दिसांनी आनी परबे मेरेन भाग्यवन जुझेफाजाची सांतवार सांकवाळी उक्ती आसतली. कोणाकूय सुरवातेची उतरां भावार्थाची मागणी करूंक जाय ताणें साक्रिस्तीन आमच्या सिस्टरींक मेळचें. कोणाकूय सांडलोली वस्त मेळ्ळ्या जाल्यार मातशें कळोवचें. एक कोणाची भांगाराची वस्त सांडलोली आसा पयल्या मिसार, ताणें सांगलां मेळत जाल्यार मातशी दी म्हणून. कोणाकूय मेळ्ळी जाल्यार आमकां तुमी साक्रिस्तीन गमोवचें. आमची सगळीं मिसां यूट्यूबाचेर आमकां पळोवंक मेवतात. पूण अदीक करून रोमारीची 2 मिसां आनी हे 7:30 मीस आमकां CCTVचेर आमकां पळोवंक मेवतले. आमचे वॉलंटियर्स आमकां गायड करतात, सांगतात, तांचें आमी आयकूंक जाय. अदीक करून आमचें ट्रॅफीक मॅनेजमेंट करपाक, कित्याक आमकां जाणां एकूच रस्तो आहा भितर भायर सरपाक. तुमी पाशयेंस काडटात आनी आमची ट्रॅफीक वॉलंटियर्स ती. म्हणटकूच तुमी तांकां मातसो आदार दिवंक जाय आनी समजूंक जाय सुचयतात तेन्ना. ह्या पेंडॉलाक आमकां जायतो देस्पेस जाता. तेच भाशेन फुलांचो देस्पेस जाता.
कोणूय बऱ्या मनान आदार करूंक सोदतात आमकां तुमी गमोवचें. तेच भाशेन भाग्यवन जुजेवादाचें घर, ताका आमी म्हणटा ऑरेटरी रूम, हाचोय दुरुस्तीचो वावर चलता. बऱ्या मनान कोण आदार करूंक सोदतात तांकां आमी आदी फुडें दिनवासता. सगळीं उबी रावया. पवित्र त्रित्वेचो आशिर्वाद घेवंक सगळे आमी हात जोडुया आनी इल्लोसो वेळ ओगेपणान हो आशिर्वाद आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या वावराचेर, भोव करून जे पिडेन कश्टांत आसात तांचेर आमी मागुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो सुभाव आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. भाग्य शांती